नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जयवीन बा फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानू तुमच्या मोगाक लागून डायरेक्ट दिल से कार्यावळीचे 75 एपिसोड जाले म्हणजे डायमंड जुबली जाली आनी तुमचो हो मोग तुमचो आशिर्वाद आमच्या सांगाताक आसा आनी ह्या मुखारूय आसतलो अशें आमी सोजमतात. आनी आयज 76th एपिसोडाक आमच्या सांगाताक आसा तुमच्या आमच्या सगल्यांच्या मोगाचो. आनी न्हय तो फकत एक सिंगर, एक्टर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर, न्हय दुसरो कोण ऑल्ड्रीन सिक्वेरा. Ami teatris, zaites cotão sacrifício. Ami teatris, palcar cam cotão radis. Ami teatris, mola de gram che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva teatris. ऑल्ड्रीन बाब, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका दिल से येवकार. थँक्यू प्रदीप. आनी तशेंच थँक्यू चॅनल 8 हाका आनी थँक्यू बाब जॉयविनाक कित्याक ही संदी म्हाका दिली देखून. तुजो जुल्म आनी हे कोलेचो मोग तुज्या काळजान केन्ना आनी कसो रिगलो? म्हजो जुल्म 1972 वर्साक ऑक्टोबरांत जालो वेलसांवच्या गांवांत. आनीक एक कलेचो मोग आमच्या काळजान येवपाक कारण म्हटल्यार म्हजो शेपाय पयलो आनी हेड बरयतालो आनी हेडान नाचतालो फ्रांसिस्को. हय, म्हजे मांयचो पाय तो साल्वादोर, फ्रांसिस्को साल्वादोर. सो ताच्या उद्देशी तें ब्लड हें जालें, लायक रोगतान आमच्या ती कला आयली. आनी एक कलेचो मोग जावप म्हटल्यार देखून आमच्या शेपाय शेमायच्याच घरांत लायक जेन्ना आमी ल्हान आसलीं तेन्ना हॉलिडेयांक सगलीं काजनां मेळून हॉलिडेयान मामागेर वतालीं आनी तांच्या घरांत एक व्हडलो सोपो आसलो भायल्यान बसपाचो. सो ती आमची स्टेज कशी आनी चादरां लावन आमी तियात कोत्ताली थिंगा ल्हानूच आसतनाच्यान. आनी ताच्या फाटल्यान मागीर इस्कॉलान जितले फावटी सोयेक मेवतालो एक एसेंब्ली करूंक कितें करूंक हांव सदांच म्हजी एक धाकटुली स्कीट तयार करून प्रॅक्टीस करून ही माचयेर दाखयतालो. वाव, म्हणजे तूं भुरगेपणीच एक रायटरूय जालो, एक्टरूय जालो. हय, आनी म्हाका सगल्यो टिचऱ्यो सारक्यो एप्रिशिएट कोत्ताल्यो कित्याक ते टायमार वेन आय वॉज लायक 13-14 years हांव स्क्रिप्ट रेडी करून शिकोवन हें कोत्तालो. आनी इवन एन्युअल फंक्शनाक देखून केन्ना प्ले बरोवपाक जाय जाल्यार ती म्हाका सांगताली. ती करेक्शन कोत्ताली मागीर सर बाय म्हजें कितें वायट जालां जाल्यार. बट हांव कोत्तालो तोच एक हें असो ती एक उमेद वाडत गेली. ल्हान आसतना आहली, इस्कॉलान जाली आनी तेन्ना वाडत गेली. ऑल्ड्रीन बाब सांगता आपले भुरगेपणा वयले उगडास ताचे शेपायची कला ताका आयली. मामागेर ताचे कोलेक अदीक बळगें मेळ्ळें आनी इस्कॉलांच्यान ताणें बरोवपावळीक सुरवात केली. ऑल्ड्रीन बाब, तूं एक्टर, सिंगर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर कोण म्हणून? ऑलरावंडर म्हज्यान म्हणूंक जाता. कित्याक पयलो हांव एक्टींग कोत्तालो, एक्टींग केलें, जायत्या तियात्रांनी नाचलो, नावस्ते डायरेक्टरांक नाचलो. मागीर एका टायमार दिसलें कित्याक हांव ल्हानूच आसतना बरयतालो, सो कित्याक बरोवंक जायना, बरोवन पळोवया. तियात्र बरयलो, पयलोच तियात्र म्हजो आमची भुमिका सोंपता. आनीक हे पयलेच शोवाचे हांवें 65 शोज केले, पयलेच तियात्राचे. आनी तेन्ना कास्टूय म्हाका बरें मेवले, लायक टॉप कास्ट लायक अनिल ओल्गा, मिनीन मारियो, ट्रेसी, आमचो सर्गेस कॉमेडियन मार्कूस. आनी सगल्यांनी हान मारून तो तियात्र इतलो बरो केलो की ताजेर म्हजी उमेद आनीक वाडत गेली
आनीक म्हटलें चल बरयतलो तियात्र आनीक एक डायरेक्टर कसो स्टॅब्लीश जातलो म्हणजे पयलो तियात्र तुजो आमची भुमिका सोंपली त्या उपरांत मागीर आनी कितले तियात्र तुवें माचयेर हाडले ताच्या फाटल्यान हांवें आनीक 10 तियात्र माचयेर हाडले ओके ताच्या म्हळ्यार सगळेच तियात्रान एक बरो हें मेवलो लायक फीडबॅक लोकांचो कितेंय तरी बरें आसा एक तियात्रान सगळेंच बरें आसा नोकेत्रां तियात्र म्हजो सारको सुपर हिट जाल्लो तो तियात्र एक एबोशनाचेर आसलो सो हांव ते तियात्रान सीन दाखयतालो आनी ते रायटअप बरो आहलो कोणें पयला तांकां परत उगडास येतलो ते तियात्राचो सो एक तियात्र लोकांक बरो म्हणत जाल्यारूच डायरेक्टराक आनीक उमेद येता उर्बा येता बरोवपान कितें तरी नवें हाडूंक कितें तरी बरें बरोवंक आनीक तेच लोकांनूच दिल्ले उर्बेक लागून हांव म्हजो वावर फुडें व्हरत रावलो आनी मागीर सीडी कितल्यो काडल्यो तुवें जावं DVD सीडी हांवें हें करूंक ना काडूंक ना आनी DVD काडूंक ना कित्याक जे टायमार आमचें हें जातालें लायक वेन आय वॉज रायटींग इट तेन्ना सीडीचें बिजनस ऑलमोस्ट डावन पडलोलें ओके कॅसेटूय चलो नासल्यो सीडी चलो नासल्यो आनी एक सीडी करपाकूय तेन्ना बजेट बा लागतालो कित्याक तेन्ना हांव डायरेक्शन करता तेन्ना हांव तियात्र बरयता तेन्ना बरें डिफिकल्ट आसलें तियात्र करूंक एक कित्याक तेन्ना जे सेटल डायरेक्टर आसले तांचेच तियात्र चलताले आनीक आमकां तो तियात्रूच फुडें व्हरूंक जाय तो तोकूच पडटालो जाय तो फायनान्शियल प्रॉब्लेम जाताले आनीक ते DVDचेरूय पयशे घालूंक त्या वेळार आसूनासले ओके ऑलरेडी बाबा आमची भुमिका सोंपली ऑलरेडी बाब सांगता आनी जेन्ना आपली सोंपली म्हणटा तेन्ना आमी थांबतात पूण ऑलरेडी बाबान आपलो कॉमेर्सूच सुरवातूच आमची भुमिका सोंपली म्हणून केली आनी भुमिका आपली वयर वयर तो व्हरत रावलो आनी लोकांनी ताका शाबासकी दिली आनी तो पडझळीत जायत रावलो ऑलरेडी बाब म्हाका एक उगडास आसा आमी जायते फावटी म्हणटात की तियात्र चलना कांय वेळार तियात्राक ऑडियन्स उणो येता म्हाका एक उगडास आसा आनी म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे जयवीन आमचो प्रोड्युसर डायरेक्टर तियात्र प्रोड्यूस करतालो आनी त्या एका तियात्रान तूं आसलो तेन्ना एका तियात्राक कोण लोक जावंक ना मातशें उणें जालो लोक तेन्ना तुवें वचून ताका सांगलें खंय आपल्याक ह्या तियात्राचे शोआचे आपल्याक हॉनरेरियम नाका म्हणून हय कित्याक तियात्राक जेन्ना लोक येना तेन्ना एक कलाकार स्टेजीचेरूच मोडटा सांगपाचें म्हटल्यार कित्याक लोक येना आमची कला पळोवंक लोक येना तेन्ना दूख जाता आनी जेन्ना एक डायरेक्टर वा प्रोड्युसर बीग बजेट घेवन हॉलान वयता तेन्ना एक्टरांनी चिंतूंक गरजेचें हांव म्हणना सगल्यांनीच आपलो हॉनरेरियम पयशे सोडचे म्हणून पूण एट सम पॉयंट ह्युमॅनिटी कम्स इनटू दीस थिंग लायक पयशे नाका म्हणूंक त्या वेळार हांव एक व्हडलो गिरेस्त म्हणूंक ना म्हजे लागीं जाय ते पयशे आसताले वो तेका लागून म्हणूंक ना पूण समजलो हे शोवाक लोक जायना जाल्यार हे प्रोड्युसराचेर कितलो पासून पेज येवंक शकता सो आनी ताका ताचे तर वचून एकूच शारान मातशें लो केलें जाल्यार म्हाका दिसता आय हॅव डन दॅट पार्ट ऑफ ह्युमॅनिटी येस थँक्यू ग्रेट ऑलरेडी बाबा तूं स्कुलांच्यान मागीर तियात्रांनी पावलो आनी आयज तूं मागीर प्रोड्युसर जालो डायरेक्टर जालो सिंगर जालो एक्टर जालो म्हणल्यार ह्या प्रोफेशनल माचयेर तुका केन्ना आनी कोणें हाडलो जेन्ना हांव इस्कॉलान करतालो तेन्ना इस्कॉलांतूच आसतना ROCचो एकलो भुरगो SS प्रोडक्शन म्हणून ताणें शो काडलो आनीक म्हाका इस्कॉलांतली स्किटीन पळोवन ताणें मेन रोल दिलो तियात्रान लायक म्हाका दिसता हांव 14 वर्सांचो आसलो तेन्ना तेन्नाच मागीर पयलो तियात्रान हांव नासलो मिलाग्रिस दे चांदोराचो मिलाग्रिस दे चांदोर प्रोफेशनल तियात्र आनीक ताच्या फाटल्यान मागीर जायते डायरेक्टरांक नाचला लायक टॉप डायरेक्टर लायक पॅट्रीक दोरादो फॉर आयज सांगूंक एक ओडवीक भोगता पॅट्रीक CD सिल्वा तांच्या तियात्रान नाचलो म्हणून कित्याक तांणी हो पाल्क उबारून दवरलेलो देखूनच आयज जायते डायरेक्टर हे पालकाचेर शायन जाल्यात पोरजोळ्ळ्यात मोगाच्यान
ऑर्डरीन बाब सांगता आपूण 14 वर्सांचो आसतना आपल्याक तियात्रान येलो म्हणून. जर तर तुका नीज मोग आसत तुजे कलेचो जावं तुज्या वावराचो जाल्यार तुजो वावर केन्नाच पेड्यार जायना. तीच ऑर्डरीन बाबाची खबर. ऑर्डरीन बाबाक ल्हान आसतना 14 वर्सांचे पिरायेचेर तियात्रान व्हेलो, कित्याक ताचो वावर बरो आसलो. जर तर आमी आमच्या वावराचेर मोग करीत जाल्यार आमचोय वावर मुखार व्हरोंक कोण ना कोण आदार आमकां दिताच, हें आमी जाणा जावंक जाय. ऑर्डरीन बाबा, सर्वीस आनी तियात्र ही सर्कस कशी कितें सांबाळटालो तूं? सर्वीस गोंया आसतना सर्वीस करिनासलो. हांव डुईंग बिजनस, रियल एस्टेट बिजनस करतालो. जावं तरी आसतना दोनी कडेन. हय, पूण तियात्रांक टायम दितालो. टायम दितालो म्हणल्यार कितें जातालें, बिजनसान तुमी जाणात सदांच वयर सकयल आसताच. हय, जायतीं टेन्शनां येता. पूण कितलेंय टेन्शन आसूं, एक पाट तूं तियात्राक पावलो, ते ग्रुपान भितर सरलो, तुजें सगळें टेन्शन पयस जाता. तूं विसरता तुज्या जिवितान कितें आहा कितें ना तें विसरता. एक तो टायम इज द प्रेशियस गिफ्ट फ्रॉम गॉड टू ऑल द एक्टर्स. सगल्या कलाकारांक तो टायम जो आमकां दिता, त्या टायमार आमी विसरतात आमी कोण, आमी हुंयता आयल्या, आमचेर कसलो पेज आसा, फाल्यां आमकां कितें करूंक जाय, आतां राती न्हिदोंक वयचे आदीं कितें करूंक जाय तें देखून आमी विसरता. आनीक म्हाका दिसता ही कला देवान आमकां कलाकारांक दिल्या, आनीक एक कला वरवीं आमचें लायफूय बॅलन्स करूंक जाता. नॉट ओन्ली लोकांक बरें हें दाखयता वो बरें एक्टींग करता, दॅट इज वन पार्ट, पूण एक कला वरवीं आमच्यानी आमचेंय जिवीत जायती अडचण्यो वो कितें आसात तांचेर जोय तोरोंक आमकां बळ मेळटा. मोगाच्या न्हू ऑर्डरीन बाबा आपलो अणभव सांगता, पूण खरेंच ज्या मनशाक कलेची आवड आसा, जो मनीस कलेन आसा तेन्ना आपल्या मनाक थाकाय दिवंक खरेंच जावं तें म्युजीक, जावं तें आर्ट, जावं तें पेंटींग, जावं ती फोटोग्राफी, खंयची जी आर्ट आसा ती आर्ट तुज्या मनाक खूब थाकाय दिता. तेन्ना कलेचो मोग, नीज मोग आमी करचो, खंयचीय ती कला जावं. ऑर्डरीन बाबा, खरेंच तुजे अणभव सारके एक पॉयंट म्हळ्यार एक काळजाक बारीक बारीक उगडास करून दिता आनी खूब थाकाय मेळटा. तूं तियात्र आनी काताराय रोजता आनी कातारांक गायताय, पूण तुजे तियात्राचे विशय जावं काताराचे विशय चडशे कसले आसता? चडशे फॅमिली आनी सोशल. कित्याक ह्यो फॅमिली इश्यूज जेन्ना हांव तियात्र बरयतालो तेन्ना फॅमिली इश्यूज चड घेतालो. आनीक तियात्र बरोवपाचो एक हेतू आसतालो, लायक एक स्टोरी हांव दाखोवंक सोदतां, तितून पॉजिटीव रोल्स नेगेटीव रोल्स आसताले. आनीक हो तियात्र समज जर तूं 10,000 लोकांक पळयलो आनीक तांतलो एकूच मनीस 10,000 मदलो एकूच मनीस एक 8 दिसांक पासून आपण कितें वायट करता तें सोडून बरें करूंक लागलो जाल्यार आपले बरपावळीचो कितें तरी बरपावळीचो फायदो आसतालो. आनीक तें पळोवंक मेवतालें, कित्याक जायते फावटी लोकेन सांगतालो म्हाका उगडास आसा, नोकेत्रां शो वॉज ऑन एबॉर्शन, आनीक तेजेर हांव दाखयतालो बाबा मुखार लोकांक एबॉर्शन करिनाकात, पूण हेज्या आदीं कोणें एबॉर्शन केलें तेंकां तांच्यांनी कसो एक हें घेवपाक जाता तो. सो द मॅसेज हांव तांकां दितालो ती म्हटल्यार तुमी खंयच्या एक अनाथ भुरग्याक तुमच्यांनी पयशांचो आदार करूंक जाता. जे भुरगे पाद्री जावंक वेतात तांकांय तुमच्यांनी तो आदार दिवंक जाता, जाचे वरवीं तुमकां ते बरे कामा वरवीं वो बऱ्या वावरा वरवीं तुमकां दिसतलें देवान तुमकां बक्षिल्लें म्हणून. कित्याक एक पाट केलें दुसरें तें तुज्यान यू कॅन नॉट अंडू वॉट यू हॅव डन, यू नो. सो पूण कितें वायट केलां सो ताचेर तूं रियलायज जावन तुवें ह्यो वस्तू केल्यो जाल्यार तुज्या मनाक शांती मेळटली. सो दीस वॉज द मॅसेज गोईंग. आनीक असल्यो मॅसेज्यो लोकांक दिवपाक गरजेच्यो. तुजी काताराय बरी समाजाक देख दिणी जावं फॅमिलीक देख दिणी जातात. आनी आयज काल एक वेगळो ट्रेंड आयला. आयज घडली कितें घटना फाल्यां ताचेर कातार. तुज्या काताराक कितलो टायम लागता? हांव टायम घेता आनीक म्हजीं कांतारां अशीं कोणाची इज्जत काडपाची वो कोणाक कितें वायट म्हणपाची वो कोणाक इन्सल्ट करपाची कांतरां आसनात. सो कांतरां आहल्यार एक हांव म्हजी 2 कांतरां आतां युट्यूबार आसात. एक आय थँक माय मॉम माय डॅड
for bringing me up in this way, like Dedication. dedication. Second song was praising the God for what He has given me till now, and one of the main thing is kala. ते कला वरवीं आमकां ओळखताय लोक, नाजाल्यार आमच्या लागीं जायतें आसत कोणाक पडोवन वचोंक ना सारकें. पूण जी कला आहा ताकाच लागून आयज आमकां लोक वळखता. आनी ते कलेचो बरो उपेग करून ते कलेंतल्यान कितें बरेंपण घेतलें जाल्यार देवाचो आशिर्वाद तुजे कलेचेर सदांच आसतलो. ऑलरेडी बाब म्हणटा आपले माय पायन आपल्याक मुखार हाडलो. तांचें रीण आपल्याच्यान फारीक करूंक जावचें ना, पूण तांचो मोग आपल्या काळजान ताणें सांबाळून दवरला. जेजून सांगलां, तूं पेल्याचो मोग कर, तुज्या गोच्यांचो मोग कर, दुसऱ्याचो मोग कर, तेन्नाच देवूय तुजो मोग करतलो. तोच भावार्थ घेवन ऑलरेडी बाब आपले वाट चलत आसा आनी ताका देवाचोय भरपूर आशिर्वाद आसा. कित्याक तो जाणें आपलेचेर उपकार केला, जाणें आपल्या मुखार हाडपाक आदार केला, तांच्या उपकारान सदांच रावता. ऑलरेडी बाबा एक खबर आसा म्हाका, ट्रिओ किंग्स एक आमचे फामाद सिंगर. आमी ट्रिओ किंग म्हणल्यार सगळे आमचे गोंय न्हय परदेशांतले लोक पासून वळखतात. त्या ट्रिओ किंग्सान तुका मदें एक संदी मेळ्ळी म्हणून. होय, ट्रिओ किंग्स वेर्ना पिडणी एक व्हडलो म्युजिकल शो जाता 3 डिसेंबर गोंय सायबाच्या फेस्ताक. ओके. आनी ते थिंगा परफॉर्म करपाचे आहले आनी तो बोर्ड केल्लो तितून आख्या बोर्डार ट्रिओ किंग्सूच आहले आनी हेर कलाकार आहले ते तेंचे फोटो ल्हान ल्हान आहले, व्हडले कलाकार ते, पूण तांचे आनी जालें म्हटल्यार तांच्या मदलो एकलो एक सिंगर कसल्या कारणाक लागून पावूंक ना. आनी शो तेंचो सांजचो 6-7 वाजता आनी अंकल सर्गेस्त एंथनी वेल्सांव म्हाका मेळोंक आयलो आनी म्हणपाक लागलो, चेड्या आपल्याक मातशें एक काम करता घेवलो अशें करून. कितें जालें अंकल? आतां आपल्याक म्युजिकल शो आहा ट्रिओ. कितें म्हणपाचें? ट्रिओ? ओय आपल्या बरोबर. हेस जावपा ना म्हण कोडे, जावपा ना, कसलें जावपा ना. ना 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 आपल्या त्या मनशान सायन म्हणपाक लागलो, तूं कोडे जातो म्हूण. आनी 4 वरांचेर म्हाका घेवन गेलो घरा कडेन, एक ट्रिओ काडून दिलो आनी एश को मेजाच्या आतमान म्हाका बीट दाखयलो तो ट्रिओ. आनी तूं प्रॅक्टीस कर, पण भितोसो येता म्हणपाक लागलो. आनी भितोसो येयलो मागीर हांवें ताका म्हूण दाखयलो तेगे लायनो. चेडे जाल म्हणपाक लागलो, गोंयता आत गेला आनी एक ट्रिओ काडलो. ओय मातशें हांवें म्हण नाक रे अंकल, एकू म्हणया तुमचे पारपा म्हणपाक भिरांत जाता. ना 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 तुका जाता म्हणपाक लागलो. सो आनी एक ट्रिओ काडून दिलो तेणें आनी तोवूय म्हणलो. आनी आमी थिंगा ट्रिओक एक तो सॅड ट्रिओ आहलो तो रियाजतोन 2 पार्ट रिपीट येयलो, एक पॉलिटिकल आहलो 5 पार्ट रिपीट येयलो. आनी ते इतले हॅप्पी जाले ज्युनियर रॉड आनी सर्गेस ज्युनियर रॉड आनी एंथनी ताणे काडला आनी आपल्यागे ट्रिओ किंग्सांगे आख्खो शेअर आहलो तो काडला आनी मुज्या हातीन दिलो. तुका इनाम कसो? इनाम कसो? हांवें म्हणलें ना, आय डोंट वॉन्ट टू टेक दॅट. कित्याक तेंच बारबो कांतार मुडप म्हणल्यार व्हडलें भाग सारकें. म्हणजे ऑलरेडी बाब इन्स्टंट कंपोजर ना जायत, पूण इन्स्टंट सिंगर जालो आनी ट्रिओ किंग्सा बरोबर ताणें 2 कांतारां म्हणलीं. तुका इवन रोल करपा देखून जायते फावटी हांवें ऑन द स्पॉट सबस्टिट्यूशन केलां. ओके. आनी आय वॉज टेकिंग इट एज अ चॅलेंज, लायक तूं म्हाका हातान दी, हातान करून दाखयता तुका तेश करून. ओके ओके, ग्रेट ग्रेट. दोज वर द डेज. हे टॅलंट तुका देवाचें देणें कशें म्हणूंक जाता आमचें. होय. तुजो आवडटो कलाकार आनी आवडटो सिंगर कोण? जुझे रॉड. जुझे रॉड. ही वॉज अ इन्स्पिरेशन. ऑल्दो आमच्या आंगान कला आहली, पूण जुझे रॉडाक पळोवन कलाकार जायते शेप जाल्यात, लायक प्रोफेशनल्स. कलाकार कला आहलोले जायत जाण आहाय, पूण सोगले थिंग पावलो न्हय. पूण जे लोकांनी बरो मेंटर, एक बरो हें दवरला, तुका एक नमुनो जायो. सो मुगे एक्टींग शेप जावपाक नमुनो वॉज जुझे रॉड. जुझे रॉडा चोवपाक आमी हुंयसून धांवताले. तेदो तियात्र चोवपाक पयशे नासले, पोत्र्यांतल्यान आनी कितें पोड्डी पिंजून आनी कितें करून तियात्र चोवपाक वयताले जुझे रॉडा. आनी सिंगर? सिंगरूय जुझेच सिंगरूय जुझे रॉडूच. आनी स्टेज एक्टर जुझे रॉडा फाटल्यान आहलो म्हणटो आमगेलो आल्फोन्सो रायचो. तेजो एक्टर हांवें आजून चोयलो ना आतां. ओके ओके. स्टेजीचेर तेगे येवप, ही वॉज डॅशिंग, न्हेसप बरें, डायलॉग डिलिव्हरी बरी, कांतरां बरी.
जायते तियात्रान न्हेसला तो क्रिस्टोफर मिनागे तियात्रान नासला रुसोना तियात्रान नासला आल्फोन्सो जायतो लोक वळखतो तेका पूण एसो एक्टर हांवें पयलें चोयलें आनी आतांय चोयलें मनशाक आपली कला घेवन मनीस जायते फावटी धांवत आसता मुखार वचत आसता पूण ही कला घेवन वेताना ताका वाटेर जायते बरे वायट अनुभव येतात आनी तातूंतल्यान तो शिकत वेता तेन्ना आपलो ह्या कलेंतलो जावं एक्टींग सिंगींग हातूंतलो एक इन्स्पिरेशन एक वेगळो गुरू कसो जुजे रॉड म्हणटा आमचो ऑड्रीन बाब नव्या कलाकारांक जे तियात्राचेर येवंक सोदतात जावं ते चेडे जावं चेडवां तांकां तुजो कितें संदेश खुशालकाय भोगता पळोवंक जायतीं चेडवां माचयेर येतात चेडे म्हूण पयलेसून जायते आसताले आनी चेडवां लिमिटेड चेडवां आसतालीं डायरेक्टरान ते चेडवांक पयलीं बूक करूंक पडटालीं आतां जायतीं चेडवांय माचयेर येयले आनीक सिंगींगूय कोताय बोर सिंगींग कोताय सगळें कोताय म्हाका तांकां नॉट ओन्ली स्टेजीचेर तियात्राक सिंगींग कोतात दे गो टू कॉन्सर्ट्स दे गो टू डू टुअर्स लायक बॉम्बे दुबय लंडन सगळे वयताय दूख भोगता आयकोंक लोनाचींच कांतरां तांच्या ताड्यांतल्यान हांव क्रिटिसायज करिना तांकां पूण म्हाका दिसता तांणी आपलें म्हणून कितें तरी पालकार दवरूंक जाय जे आयज आमी लोनाचो उगडास करता ओ पयलीं बेटी आल्वारीस आनी तेंचो उगडास करता रिटा रोजाचो उगडास करता ते परी तेच भाशेन म्हाका जाय ए भुरगीं जीं न्यू आयल्यान तांणी कितें तरी दवरूंक जाय आपलें म्हणून सदांच लोनाचीं कांतरां लोक रेडियाचेर आयकता आयकोंक बरीं कांतरां नाचोंक बरीं कांतरां पूण सगळींच 5 तुमी तेजी म्हणटा जाल्यार एक तरी तुमच्या मुडात आनी जे कांतरा वरवीं तुमची आयडेंटिटी क्रिएट करत आपूण कितें आसा आपूण तुमी सांगपाचो प्रयत्न करात सांगपाचो प्रयत्न करात आदलें आसा तें घेवन वचात त्याच बरोबर नवें तुमचें कितें आसा नवें तें तुमी लोकांक दाखयात कित्याक जनरेशन वाडत वेता जनरेशन गॅप जायत हाय पूण लोनाक एक कांतरां ती लायफ लाँग ती काबार जावपा न्ही लोना तेच भाशेन म्हाका जाय हे भुरग्यांचें एक तरी कांतार लोनाची 100 जालीं तुजें एक तरी कांतार लायफ लाँग जालें हांव सजमतां आमची नवीं कलाकारां जीं सिंगर्स आसात चेडे जावं चेडवां ही मुलाखत ऑड्रीन बाबाची पळयता आसतली तुमकां एक ताणें मोगाचो संदेश दिला की तुमी तुमचेंय एक वेगळें क्रिएशन करात आनी मुखार येयात आदलें घेवन यात त्याच बरोबर नवें आमी कितें तरी क्रिएट करुया आमचें नांव आमचें वेगळेपण आमी दाखोवपाची गरज ताणें उक्तायल्या देव बरें करूं बाब ऑड्रीन बाब आमी तियात्र पालकार नासतना जायते फावटी एक बरो आनी वायट अनुभव आमच्या जिवितान येता तो सासणांक काळजान घर करून उरता तुज्या जिवितान असो कितें अनुभव आसा तुका मुगे लायफ मुजे बारबो कोण एक्टींग केलां वो मुगे तियात्रान कोण नाचले कसलेंय कंट्रिब्युशन मुगे तियात्रा केलां ते जाणां हांव सदां स्ट्रेट फॉरवर्ड जायते जाणां बरें दिसता जायते जाणां वायट दिसता पूण हांव तर जाणां हांव कितें उलयता तें सारकें म्हूण जाल्यार तुका वायट दिसलो जाल्यार देखून म्हाका हें ना पूण हांव तेजे सदां हांदाचे हात मारून सांगता बाबा तूं वायट दो नाका दीस इज माय ओपिनियन तुका गोडे दिसना आसतलें हांव कितें करता तें सारकें अशें आनीक बरें हें म्हणटा आय इज टू टेक एप्रिसिएशन इज माय हें एक हें दुसरो तियात्र बरोवपाक एक करेज येताली आनी कोणें वायट म्हणलें जाल्यार हांव तें स्पोर्टिंगली घेतालो आय इज टू गो होम एंड थिंक बाबा एश कित्याक म्हणलें तेणें खरेंच हांव चुकलां आनीक बरें चल म्हाका तर ती चूक मेळना न्हू जाल्यार हांव मुगे आनी कोणूय मुगे जे आहाय तेंको जातलो म्हणजे माय क्रिटिक्स आर नॉट माय फ्रेंड्स ते क्रिटिक्सांक जाता बाबा अशें म्हणलां सारकें आनी तेणेंय तर तें तशें म्हणलें जाल्यार हांव तें सारकें करतालो मोगाच्या न्हू ऑड्रीन बाब जायते अनुभव सांगता आनी आयज तो म्हणटा की ह्या जिवितान आमी वाट चलता आसतना बरे वायट अनुभव जायते येतले ताचेर आमी खरेपणी दोळे सारके उक्ते करून नदर मारपाची गरज आसा आनी ती नदर मारून आपूण खूंय चुकला वो आपूण सारको आसा हें पळोवपाची गरज आसा आनी जरी तर आपल्याक हें सजमना जाल्यार ऑड्रीन बाब दुसऱ्यांचेय एडवायस घेता तेन्ना आमी जिविताची वाट चलतना हेच भाशेन बी पॉजिटीव आनी बी
नॉट नेगेटीव. आमी पॉझिटिव्हिटी घेवन मुखार वचपाची गरज आसा. चुकला जाल्यार आपल्याक सारको करपाची गरज आसा हें ऑल्ड्रीन बाब सांगता. ऑल्ड्रीन बाब, आमी जाय ते जोडटात, बरें घर बांदतात, बरें रावचें अशें आमकांय दिसता. आनी जायते फावटी जाणी आमकां ह्या संवसारान हाडली त्या माय पायक आमी थोडे जाण, हांव म्हणना सगळेच, थोडे जाण विसरतात. आयज तुज्या घरान आमी भितर सरले, तुज्या माय पायचो बरो फोटो पयलो, खरेंच हो मोग तुज्या काळजान आजुनूय आसा. होय, आनी सदांच आसतलो. कित्याक आयज काल चडशे फोटो दिश्टी पडना. सदांच आसतलो. आनी कित्याक हांव आतां पासून म्हणून हें म्हजें घर म्हणून, हें तांचें घर. त्या घरान तूं रावता. ते घरान हांव रावतां. मोगाच्यानो, ऑल्ड्रीन बाब आजुनूय माय पायच्या भिरांतीन आनी तांच्या आशिर्वादान आपली पावलां मारीत आसा. तो म्हणटा तांचें ब्लेसिंग्स. आयज ह्या घरान आपणें घर बांदलां जायत, पूण तें घर म्हजें न्हय, तें घर आपले माय पायचें. आनी त्या घरान आपूण तो रावता म्हणटा. कितलो मोग एका पुताचो एक आपली माय पाय सोबें. होच मोग आमी सगल्यांनी दवरपाची गरज आसा अशें म्हाकाय दिसता. ऑल्ड्रीन बाब, चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन साबार कलाकारांच्यो इंटरव्यूज घेता. हाचेर तुजो कितें? हें एक बरी गजाल. कित्याक आयज हांव कलाकार, पूण हांव तियात्र बरयतालो 10 वर्सां पयलो. 10 वर्सां पयलो हांवें तियात्र बरोवपाचें बंद करून हांव लंडन शारान गेलो. थंयसरूय जायते तियात्र जाता, पूण म्हाका तियात्रान एक्टींग करूंक तियात्र बरोवंक मेळना. कित्याक विकेंड्स हांव कामाक वयता आनी म्हाका वेचेंच पडटा. आनी तूं जाणा काम पयलें. हय. ऑल्दो म्हज्यान म्हणूंक जाता एका कलाकाराक स्टेजी विणें एक कलाकार लायक नुस्तें उदकांतलें भायर आसतात ते भाशेन अशें फडफडटा, ते भाशेन एक कलाकार फडफडटा. पूण एक रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज इन लायफ त्यो येताय. आनी आतां इतलीं वर्सां हांवें तियात्र केलें ना, तरी आसतना आयज जाय तो लोक जो म्हाका आतां वळखना, पयलो वळखता तो लोक म्हाका वळखतलो, आतां वळखना तेय लोकांक कळटलें बाबा हांव एक तियात्रिस्ट आहा म्हणून. आनीक तियात्र करतलो परत टायम मेळत तेन्ना. प्लॅन आहा, एक फिल्मूय करपा प्लॅन आहा. लोकां नोदरे मुखार येतलो केदोना मागीर. पूण आतां हो डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन म्हाका दिसता एक संदी म्हाकाय मेवली परत इंट्रोड्यूस जावपाक. आनीक जायते कलाकार जे आतां आपल्या डिफिकल्टीक लागून लायक पोटाक लागून खूंय गेल्यात ते दिसोनात, तांकां दाखोवपाक गरजेचें हे कार्यावळींत आनी दाखयतात तुमी. सो दॅट्स द बेस्ट थिंग. एश केलें जाल्यार आनी हय अशें केलें जाल्यार आमगे कंटिन्यू उरतलें. कोण काबार जायन वचपा न्हय. जायते जाण तूं जाणा आमगे स्टेजीचेरूय मनीस एकामेकाक काबार करूं सोदताय. सो हें कंटिन्यू दवरलें जाल्यार सगल्यांगेली कला जिवी उरतली. तूं एक इस्टाब्लिश्ड प्रोड्युसर, डायरेक्टर, सिंगर. आयजूय जायते इस्टाब्लिश्ड आमचे प्रोड्युसर, डायरेक्टर आसात. तांकां तुजो कितें संदेश? संदेश म्हटल्यार आतां जायते डायरेक्टर जायतीं वर्सां जालीं हे फिल्डान आसात आनीक ते जाणात लोकांक कितें दिवचें, लोकांक कितें दिवंक नाका तें. पूण 2-3 वस्तू ज्यो पालकार जातात त्यो आमी कंट्रोल करपाक गरजेच्यो. ओके. वल्गॅरिटी हॅज गॉट नो प्लेस ऑन द स्टेज एट ऑल. आमी तियात्रान वल्गॅरिटी करता आनीक कित्याक तियात्राक एक सेल्फ सेन्सर्ड आसूंक जाय. आपणें सेन्सर करूंक जाय आपण कितें बरयता तें. कित्याक कोण हें करना, पब्लीक देखून येता तुगे वल्गॅरिटी आसता आनी वयता. पूण तें सेल्फ सेन्सर्ड तुवें करपा जाय. कित्याक जाण जावपाक गरजेचें. कित्याक आमगेलो सेन्सर बोर्ड ना वीच सर्टिफायड द तियात्र फॉर सर्टन ऑडियन्स. तियात्र इज फॉर ऑल द ऑडियन्स. फॅमिली येता, मायज पायज बारबो 14 वर्सांचें भुरगें येता, 12 वर्सांचें भुरगें येता आनी 8 वर्सांचें भुरगें येता. सो आतां हांवें एश मूळ म्हूण घोडे जायत जाणां राग येतलो. ते डायरेक्ट म्हणटले आतां भुरग्यां मोबायलाचेर कितें मेळटा, एवरीथींग यू गेट.
बट मोबायलाचें कितें मेळटा तें तूं तुगे भुरग्यां बाराबर चोयना न्हू. मोबायलाचेर जायत मेळटा, सारकें वल्गॅरिटी जायत मेळटा, तूं तुगे भुरग्यां बाराबर चोयत ती तूं एकलो चोयलें जाल्यार तूं कोण आडयना. सो ह्यो फॅमिलीज जेन्ना येता तियात्राक ते फॅमिलींक आमी रिस्पेक्ट करपाक गरजेचें. आतां मोबायलाचेर जायतीं बुरशेपणाय मेळटाय, तीं भुरगीं चोयताय, तेंगे एज येयली म्हणटा तीं चोयताय, तेंकां कोणाच्यान कांय म्हणूं येना. पूण आवय बापाय आपल्यागे भुरग्यांक येणें केन्नाय चोवपाना. म्हणजे तियात्राचो आमचो एक स्टँडर्ड आसा, रेपो आसा तो आमी सांबाळूंक जाय. दर्जो सांबाळपाक गरजेचो आनी एक तियात्रिस्पणाचोय दर्जो सांबाळूंक गरजेचो. आतां आमी तियात्र कोताय तेदोना सोशल मिडिया वॉज नॉट देर. आमी तियात्राक लोकां आपयता जाल्यार आजरांनी पयश म्हूण एड घालून आपोवपा पडटाले. आतां सोशल मिडिया आहा वीच इज व्हेरी गूड एडवांटेज फॉर द तियात्रिस्ट. लायक तुज्यान तुगे हें करूंक जाता, एडवर्टिजमेंट तेजी करूंक जाता, लोकां एपील करूंक जाता आनी जायत जांक कोताय बरें दिसता. सो सोशल मिडिया बरें हें यूज करूंक जाय. आतां सोशल मिडियाचे तियात्रिस्ट एकमेका हेट काटाय, कोण हेण तेश केलें तेण तेश केलें, हेण पयश दिलो नाय तेण दिलो नाय ना. सोशल मिडियाचेर वचोन तें करपा न्हू तुमी. कित्याक जो रेस्पेद आमगेलो पळय आहा, सेल्फ रिस्पेक्ट आहा, देवान दिलो कला वरवीं तो रेस्पेद आमकां येयला, तो रेस्पेद आमी सोशल मिडियाचेर वचोन हें करपा न्हू. कित्याक सोशल मिडिया फकत तियात्रिस्ट तूं चोयनाय, सोशल मिडिया सगळे चोयताय. आनी सोशल मिडिया म्हणटा तुगे गोंयकार चोयनाय, आख्खो संवसार चोयता. जाल्यार तो संवसार आमी कलाकारां हुंच नदरेन चोयता. वेन दीस थिंग्स गो ऑन द सोशल मिडिया कलाकारां हुंच नदरेन चोयता. जे कितें वायटपण आसा, कितें वायट दिसता तें आमी आमचे मोदें तुगे कोणा पयश दिले नाय, तुवें कोणा गाडी मारल्या, तुगे कोणें आनी कितें केलां ना, तें थिंग धुवपा जायना आमी. कित्याक सगळे इट्स लायक फिल्म स्टारांनी देखून आसता, बट दे डोंट गो बिलो द बेल्ट. तें करपाक रेस्पेद सांबाळपाक गरजेचो, माचयेचोय आनी कलाचोय. जी कला तुका दिल्या तो रेस्पेद सांबाळपा सारको गरजेचो. कोणा राग येतलो, पूण राग येयलो जाल्यार देखून एक ओद्योर ब्रिथींग घे, डीप ब्रीथ करे आनी मागीर चिंतून चोय बाबा हें सारकें ओ रोंग तें. कित्याक आमकां फकत रिस्पेक्ट आहा, फकत ते 3 वरां आमी तियात्र कोताय म्हूण 3 वरांचे राजा. 3 वरांचे राजा, ते 3 वरां तो रिस्पेक्ट दवरपाक गरजेचो. ऑलरेडी बाबान उलो मारला आमचे सगळे लागीं. आमी तियात्राचो दर्जो, तियात्राचो रेपो, तियात्राचो स्टँडर्ड सांबाळपाची गरज आसा आनी तो सांबाळून घेवनूच आमी मुखार पावलां मारपाची गरज आसा आनी सगळे एकामतान एका सांगातान चलपाची गरज. आनी प्रदीप आनी एक लास्ट थिंग, तियात्राचो दर्जो वाडोवपाक काम फकत तियात्रिस्टांले न्हू, ऑडियन्स हॅज गॉट अ रोल टू डू इन इट. ऑडियन्स येताय आतां हांव मोट्टे भाशेन, हांव मुगे भुरग्यां बाराबर येयलो, म्हाका तियात्र बरो दिसलो ना, हांव एन्जॉय करून गेलो. घोडये वच जावन भायल्या वचोन उलयताय, कितें दाखयताय, केसो एकलो देखून तियात्रा बऱ्या पासत वचोन ते डायरेक्टराक बरे भाशेन सांगना. हांव म्हणा कन्फ्रंट कोराय तेका झगडाय, तेगे तियात्राचो तियात्र पेडे कोराय ना, फाटल्यान वचोन तेका सांगाय. एकलो सांगिल्लो, 2 जाण सांगिल्लो, 3 जाणां सांगिल्लें आयकतलो, नेक्स्ट टायम चेंज जातलें, कळ्ळें न्हू. सो ऑडियन्सांगेलोय रोल आहा. दर्जो सांबाळटो जाल्यार तियात्रांत तियात्रिस्तांक कळ्ळें ना, ऑडियन्सांनी सांबाळूंक जाय. ऑडियन्सांक कितें जाय, सगळें तुमकां जाय तें मेळना, पूण ज्यो वस्तू खरें रोंग जाताय पालकाचेर. एक पाट एकलो सिंगर येता, त्या सिंगराक डायरेक्टर 2000 2,500 हारिकून हाडटा, लोकांक मॅसेज दिवपा, तुगे दुसऱ्या सिंगराक कांतर म्हणपा न्हू, दुसऱ्या एक्टराक कांतर म्हणपा न्हू. आनी लोकूय ओ टिकेट काणपड येता तो तुमगे भाशणां दिताय तें आयकपा न्हू. दे वॉन्ट समथींग अ नॉलेजेबल सॉंग, समथींग खूंय संवसारांत कितें घडलें तें सांगताय, एक फॅमिली कितें करून करपा जाय. मॅसेज शूड गो, नॉट जस्ट तीं येयले एकमेका कांतरां म्हणलें आनी कितें केलें गेले. दॅट शूड स्टॉप. आनी तें स्टॉप जाता जाल्यार ऑडियन्स शूड स्टेप इन. हांव म्हणा वचोन थिंग हें करपा राखस करपा न्हू, पूण त्या मनशाक पर्सनली मेळ बरे भाशेन, बाबा चोय आम तुगे फॅन, दीस इज नॉट अशें करून सांगिल्लें जाल्यार तियात्रांत दर्जांनी वाडटलो. खरेंच ऑलरेडी बाब तुजी खूब अणभवाची उतरां आनी खूब मार्गदर्शनाची उतरां खरेंच म्हज्याय काळजान घर करून रावतलीं आनी हांव सदमतां तुमच्याय काळजान ही उतरां घट करून रावतलीं. कित्याक तियात्र पालकाचेर आमी सांबाळटलीं तियात्र जाल्यार
ऑल्ड्रीन बाब म्हणटा न्हय फकत तियात्रीस ऑडियन्सूय तितलेच जबाबदार आसात. ऑडियन्साचो आनी तियात्रिस्तांचो दोगांचो सांगात जर आसत जाल्यार तियात्र आनीक बरें फुलतले. ऑल्ड्रीन बाबा तुजे आतां नवे जे प्रोजेक्ट आसात तूं तियात्र आनी फिल्म हे आमकां केन्ना पळोवंक मेळटली? फिल्म सगळ्यान पयलीं फिल्म पळोवपाक मेळटलें कित्याक फिल्म करपाक म्हाका मुगे विकेंड्स बा हें काम हें करपा नाका. सो फर्स्ट थिंग बाय नेक्स्ट वीक हांव स्क्रिप्ट रायटींग स्टार्ट करता फिल्माचे. प्लॉट आहा तकल्यान आनी व्हेरी सून इट वील व्हेरी सून इट वील रिलीज. आतां तेज्याहून पयलें मुगे सॉंग रिलीज जावपा सोजमोतां सगळीं पळयतो म्हूण आनी बरें लागलो जाल्यार जस्ट एक मेसेज गेले सो दॅट म्हाका कोडपाक आनी म्हाका एक इन्स्पिरेशन मेळपाक हो मुगे वावर मुखार व्हरपाक. लिमणे मागता बाब जॉयवीन आनी बाब प्रदीप हो वावर जो तुमी स्टार्ट केला. हांवें आयकलां ते भाशेन 100 एपिसोड जाले म्हणटरी बोंद जाता म्हणून बोंद कोनाकाय. म्हाका दिसता जायते लिपलोले कलाकार आहाय जे आजून तुमकां मेळनाय हॉलिडेजां भायर येता येता तेणी जायतो वावर केला पालकाचे जायतो वावर केला. जे भाशेन संदी म्हाका दिल्या मुगे दिल से काळजां कितें आहा तें उलोवपाक तेंचेय काळजां जायतें आहा. डिजर्विंग कॅन्डिडेट्स आर देर यू वील गेट एनादर 100. Please don't stop it. Thank you. Carry on with this good work and God will bless you all for this. देव बरें करूं. ऑल्ड्रीन बाब तुज्या मुखावेल्या वावराक जावं ते फिल्म जावं तियात्र जावं कांतारां आमी बरें यश आंवडेतात. चॅनल 8 आनी डायरेक्ट दिल से कार्यावळीचे सगळे कारभारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची डायरेक्ट दिल से. Thank you very much. Thank you चॅनल 8 आनी सोजमोतां जे जायते डिजर्व कॅन्डिडेट हे कार्यावळींत येवन आपलें काळीज उक्तें करून आपल्या काळजांतली भावना जी लोकांक सांगूंक सोदता वो रावता तांकां तुमी संदी दितलेत म्हणून. जी संदी सगल्यांक दिल्यात 75 दिल्यात ना आनीक जायते जाण आसात. सगल्यांकूच संदी दियात आनी सगल्यांचोच एक ओपिनियन आयकोंक गरजेचें. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं ऑल्ड्रीन बाब. तो मोगाच्यानो वाचलो ऑल्ड्रीन सिक्वेरा आयज आमच्या सांगाताक आयलो उलोवंक डायरेक्ट दिल से. अशेंच मालगडे कलाकार आमचे भेटेक येतले तेन्ना चुकय नासतना तुमी सगळीं जाणां पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से.